आवय पोटाक घालिना बापूय भीक मागपाक दिना अशी गत भोवतेक खंड पिडेस्तांची जावन रावल्या. मुळगांव दिवचलच्या खंड पिडेस्तांनी परत परत सरकाराक सांगून पळयलें. खंडवाल्यांक तंबी दिली पूण प्रश्न सुटावो जावपाचे दिकेन एकूय पावल पडना. देखून आतां मुळगांवकारांनी सगळे प्रश्न सुटावे जायसर मुळगांव दिवचलची वेदांत खंड बंद करपाचें थारायलां. पळयात बातमी विस्तारान. खण उद्देग गोंयचे अर्थवेवस्थेचो कणो अशें राजकीय फुडारी परत परत सांगता आसले तरी भोवतेक खणी गांवपणांक श्राप ठरल्यात. पिळगांव मयेकारावरीच दिवचल मुळगांवचे खण पिडेस्त फाटल्या कितल्याशेच वर्सां सावन खण प्रश्नांचे खणीत पडल्यात. चुकीचो बफर झोन विरोध करूनय रातच्या वेळार मायने वयल्यान मिशिनांची घरघर शेता भाटांचो इबाड लुकसाण भरपाय ना. खणवाले आयकनात आनी सरकार न्याय दिना. करप तरी कितें? कितले म्हण सोंसप? मुळगांवकारांक प्रश्न पडला. आनीक दुसरो कसलोच मार्ग नासलेल्यान लोकांक वेदांता खण बंद करची पडली. जो मेरेन मुळगांवकारांचे सगळे प्रश्न सुटावे करिनात तो मेरेन खण चालू करपाक दिवचे नात. गांवांतल्या लोकांनी निश्चय केला, सांगता देवस्थान समितीचो अध्यक्ष वसंत गाड. मायनीचे आमचे आतां 4 दीस जाले आमचो स्ट्रायक चालू आसा आनी रात दीस आमी थंय मायनीच्या स्पॉटार हांगासर आमचे सगळे गांवांतले लोक रावलेले आसा. आनी त्या प्रमाणे काल आमकां डेप्युटी कलेक्टरा कडल्यान लेटर येयलें की आयज हें केल्या म्हणून 3:30 मिटींग आहा. आनी सकाळीं मागीर डेप्युटी कलेक्टराचो मॅसेज येयली की PI आनी डेप्युटी कलेक्टर हो मुळगांवचें इन्स्पेक्शन करपाक मायनी येवपाचें आहा तेन्ना ती हजर आसा. त्या प्रमाणे आमचे गांवचे सगळे पंचायत मंडळ म्हूण कमिटी म्हूण सगळे हजर आसले. आयज आमी कलेक्टराक जी खरी वस्तुस्थिती आहा ती कलेक्टराक दाखयल्ली आसा आनी कलेक्टरान ते स्वता पळयल्लें आसा. आमचे जे कितें इतले दीस आमी बोवाळ घालताले की आमचे जे कितें प्रॉब्लम आसा, गांवचे प्रॉब्लम आसा, गांवच्या अस्तित्वाचे जे प्रॉब्लम आसा, हे आमी जे आयज बोवाळ घालतले ते आयज कलेक्टरान फिजिकली येवन पळयल्ले आसा आनी तेणी तांकां इन्स्ट्रक्शनूय दिल्ले आसा कंपनी. आज मेरेन जे कंपनीन आमकां एश्युरन्स दिले पण ते एश्युरन्साचेर ते काय फॉर थरोंक ना. तेंच्यांनी जे कितें सांगलेलें त्या पद्दतीन करूंक ना म्हणून आयज आमकां मायनीर वयर येवचें पडलें. आनी जे आमचे मेन प्रश्न आहा ते आयज 3:30 डेप्युटी कलेक्टरा कडेन मिटींग आसा ऑफिसान. तेन्ना जे मेन प्रश्न आसा हे आमी जे आमचे सेकेंडरी कितें आसले शेताचे तळ्याचे जे आनीक कितें आसले पळय ते आमी कलेक्टराक सगळे सांगलेले आसा. कलेक्टरान ते नोट केल्ले आसा. सांजे जी मिटींग आसा ही सांजची आमची 3:30 कलेक्टराच्या ऑफिसान आसा. आनी मेन जे आमचे प्रश्न आहा जी लीज म्हणा जावं घरां म्हणा देवळां बिवळां ती लिजान येयल्ली आसा, बफर झोन म्हणा किंवा नायट शिफ्ट म्हणा हेजें डिस्कशन आमी सांजे करता. आनी आतां हांव तुमकां सांगता जे आमचे 2021 प्रमाणे जो बफर झोन आमी सर्वे प्लानाचेर बफर झोन जो दाखयल्लो आसा त्या प्रमाणे आमी ठाम आसा त्या मताचेर. दुसरी नायट शिफ्ट ही कॅन्सल जावची हेजेर आमी ठाम आसा. आनी जो पर्यंत हे प्रश्न आमचे सॉल्व जायना तो पर्यंत मायनींग एक्टिविटीज इन मुळगांव जे आसा ऑपरेशन ते सगळे बंद आसतले आनी बंद दवरतले. सरकारान खण पिडेस्तांच्या बाबतीत खास करून दिवचल वाठारांतल्या खण पिडेस्तांच्या बाबतीत एक स्ट्रॅटेजी आखल्या. ती म्हटल्यार डेप्युटी कलेक्टराची बेगोबेग बदली करप. म्हणजे प्रश्न तसोच हुमकळत दवरपाक निमित्त मेळटा. लोकांनी उपविभागीय अधिकाऱ्याक मेळप, त्याने एकतर पळोवणी करप, उपरांत मिटींग दवरप आनी सुनावणे वेळार एकतर स्वताच गैरहजर रावप वा तेची बदली जाल्ली आसा. मुळगांवकारांक ही स्ट्रॅटेजी होलमल्या. देखून ते शाणे जाल्यात. 13 मिटींगो जावनय एखाद्रे गांवाचो मुळावो प्रश्न तसोच हुमकळत उरप. लोक वाजेल्यात. देखून खण बंदी शिवाय दुसरो पर्याय उरलो ना. ऐकात महेश्वर परबाग. पूण असो आयज पर्यंत कांयच येवंक ना. आमच्या इतल्यो मिटींगो जाल्यो आनी एवरी टायम आमची मिटींग जाली काय 2-3 दिसांनी डेप्युटी कलेक्टराची ट्रान्सफर जाता. अशें आतां आमी कांयच न्हू म्हणल्यार 13 मिटींगो जाल्यो. एक नॉर्थ गोवा कलेक्टर मिटींग जाली पण भितरसून आउटपूट म्हणटा तो आजून पर्यंत आमकां आमच्या फेवरान कांयच येवंक ना. आमी आयज 2 पॉयंट आमी घेवन झगडटा. फक्त आमकां एक डिमार्केशन आनी दुसरी नायट शिफ्ट आमकां कायमची बंद जावंक जाय जेणे करून आमचे भुरगे लोक सुशागाद न्हिदा सारके. आनी सावंड पोल्युशना पासून आतां एग्जामी आसा 10वेच्यो परत दुसरी आतां एग्जाम येवपाच्यो आहा भुरग्यांच्यो
तेंचेर कितलो इफेक्ट जाता तांकां सांगलें आमी 2 दीस येवन तुमी देवळान रावा आनी आयका तुमचो सावंड. तो बजर रिवर्स घेता मशिनरी बीन न्हू, तेजो आवाज येता न्हू, तो डायरेक्ट ते सायडीन 200-300 मिटराचेर हें येता तो. 300 मिटरां म्हणूं नाका, 1 किलोमिटराच्या भायर पावता आवाज. आनी जेणे करून जम म्हणटा ती सारकी आमकां आमच्या गांवकरवाड्याच्या लोकांक म्हणटा ती कशीच सारकी जम मेळना. आमी आतां करपाचें कितें, आमी सगळ्या कडेन आतां CMA पर्यंत आमी आमचे हे दिल्लें आसा, वचोन सुद्दां येयले, पण हेजेर दखल म्हणटा ती कांयच घेयना. म्हणून आयज लोक आमचे चवताळलेले आसा आनी जो पर्यंत आमचे इश्यू हे सॉर्ट आवट जायना तो पर्यंत मायनींग ऑपरेशन बंद, कायमचे डे नायट दोनी बंद करपाचें अशें आमी ठाम निर्णय घेतलेलो आसा. आनी त्या निर्णयाचेर आमकां विलेजरान सगळ्यांनी सपोर्ट केल्लो आसा.